In our Konkani Riddles contest today, we have from the city of the Berlin Wall, Mrs. Melita Noronha Marx, born and brought up in Naveli, Goa. She married a German and lives with her husband and daughter in Germany. She reads and writes German language and further studied in a German university and secured a bachelor's degree in social work. However, she has remained connected to Goa and her mother tongue, Konkani, as she is proud of it. Today she presents the 10th Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang, organized by Chikali Bio Crusaders. Hallo zusammen, ich grüße euch alle herzlich. Hachi Konkanin Sosmoni, हांव तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान नमस्कार करतां. म्हजें नांव मिलिटा नोरोन्हा मार्क्स. गांवांत हांव नावेली शाश्टीचें, पूण रावतां 19 वर्सां जालीं हांव जर्मनी वासाबोर्ग गांवांत. हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांकां, जांणी हो म्हाका सुवेग दिलो तुमच्या मुखार हें पारकोणें दवरूंक. तशेंच हांव तांकां शाबासकी दितां की तांणी ही स्पर्धा घडोवन हाडल्या ताका लागून. म्हाका उगडास आसा. आमी ल्हान आसतना आनी आयज मेरेन जेन्ना आमची फामील गोंयांत एकठांय येता तेन्ना आमी मांडे आनी दुलपदां गायतात. तशींच आमी एकामेकाक पारकोणी घालून आमचो वेळ खुशाल बरीत सारतात. पारकोणी ही आमच्या गोंयकारांचें दायज आनी तें आमी फुडें व्हरूंक फावो. तुमी म्हजें पारकोणें कान दिवन आयकात, ताचो जबाब दियात आनी इनाम जिकात. तर पारकोणें आसा, आरे आरे शंभू बाजारांत वचोया, तुजें असलें आनी म्हजें असलें रूप घेवन येवया. कितें तें सांग. परतून विचारता, आरे आरे शंभू बाजारांत वचोया, तुजें असलें आनी म्हजें असलें रूप घेवन येवया. कितें तें सांग. तर सगल्यांक तुमकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी देव बरें करूं.